आतां रोखडीच गणेश चतुर्थी येवपाची आसा आनी गणेश चतुर्थी घालून आमच्या बाप्पाक लागून आमी आमचे एक मॅडमीन फेटे दवरल्या गणपतीक घालपाक. तुमी पळयतात काय बरे फेटे तेणी केल्ले आसा. तेजी रेट आसा फक्त 400 रुपया. दाखय तेंकां पळय काय बरे फेटे तेणी केल्ले आसा. सो कलर डिजायन बरे केल्ले आसा. हे गणपतीक एक ते 2 फिटां गणपतीक एडजस्टेबल हे फेटे आसा. सो कोणाकय जाय जाल्यार तुमी तेंचे कडल्यान परचेज करपाक शकतात. आमी तुमकां तेजो कॉन्टॅक्ट नंबर सकयल डिस्क्रिप्शनान दितात. सो खूब तरेचे तेणी हे पळय काय बरे फेटे केल्ले आसा. बरे निळे डिजायनाचे बारीक बारीक डिजायन केल्ले आसा. तशेंच पळय हे पाके अशे खुबशे डिजायन तेणी केल्ले आसा तुमी पळयतात. तशेंच मागीर आतां तशेंच आमचे थोडे गोंयकारांक कामाक वयता. सकाळीं 9 वयता ते रातचे 6 जाता 7 जाता. खंय तरी तेंकां नेवरी करपाक टायम मेळना आनी त्या खातीर तिणें एक बरी हें दवरलें आसा, सेवा दवरली आसा की ती तुमकां नेवरी करून दिता. एक नेवरी तेंकां 15 रुपया पडटा तुमकां. तुमी जाय जाल्यार ऑर्डर करपाक जाता. समज तुमकां कोणाक वज्याची नेवरी करपाक जाय व्हडली जाल्यार ते तुमचे कडल्यान 25 रुपया करून घेता. सो कोणाकय नेवरी बी करपाक जाय न्हू जाल्यार तुमी प्लीज तेंकां कॉन्टॅक्ट करपाक जाता. आनी अशेंच कोणाचे बिझनेस जर प्रमोट करपाक जाय जाल्यार तुमी गोवा बिझनेस ब्लॉगरांक कॉन्टॅक्ट करपाक जाता. आमी तुमचे बिझनेस लोकां मदीं पावयतले. सो पळयत रावा. देव बरें करूं. पळयात हे पळयात फेटे पळयात काय बरे फेटे केल्ले आसा.